तो हेचे पेक्षा भरगच्च जावंक जाय. आज फक्त आमी बघता की विद्यार्थीच आसात हांगा, विद्यार्थ्या बरोबर तेंचे पालकय आसणं गरजेचं आसा. फादरीन येदोळ सांगले की शेती ही कितली महत्वाची आसा. आमी चंद्रार वचूंक शकता, शुक्रार वचूंक शकता, पण थंय वचून खातलें कितें हो मोठो प्रश्न आसा. आनी हे खावप जे कितें आसा ते सगळे शेतकाराच्या हातीन आसा. आनी हें ज्ञान हे सगळे भुरग्यांक आसप हें गरजेचें आसा. आनी त्या अनुशंगान हो कार्यक्रम खूब महत्वाचो. आनी आनीकय हांव फुडें सांगपाक सोदतां की कोरगांवांतली काही विद्यार्थी, पेडण्यांतल्यो काही इश्कोलां म्हाज्या फार्मार येतात आनी फार्म स्कूल करतात. फार्म स्कूल म्हणजे तरवो कसो लावप, तरवो कसो काडप, शेती कशी करप, अशातलो एक दिसाचो म्हणजे हाफ डेचो कार्यक्रम तेंचो म्हाजे कडेन आसता. सो हांव विनंती करता ह्या स्कुलान सुद्दां ताका जॉयन जावचें. आनी शेती कशी मातयेन चिखलान हात घालून शेती प्रत्यक्ष कशी करप हे आमच्या फार्मार आमी शिकयता. तांकां तरवो लावपाक शिकयता, तरवो काडपाक शिकयता. हेतूर भागीदारी आमचे विद्यार्थी जावचे. कारण आमी फक्त पुस्तकाचेर वाचले म्हणून सगळे आमी आत्मसात करूंक शकना, पण प्रॅक्टिकल कितकें डिफिकल्ट आसता आनी ते काही जाण शेतकरी करतात हेची जाणीव ह्या भुरग्यांक आसपाची गरज आसा. आमी जेवता खाता, पण हे जेवण खाण येता खंयच्यान हे बरेचशे आमच्या विद्यार्थ्यांक खबर नासता. आमी दूध पिता सकाळीं, पण हे गायीचें दूध आमकां मेळटा खंयच्यान. खूब जाणांक जाणा ते डेअरीच्या पाकिटांतल्यानच दूध येता, पण ते खंय कलेक्शन जाता, तेचें कशें पाश्चरायजेशन जाता, कशें पॅकिंग जाता आनी आमच्या फुड्यान येता. तेतूंतल्यो क्वॉलिटीज कितें आसात ते आमी घेवप काय आमी एक गाय पाळलेली बरी, अशें खूब विचार करपा सारक्यो गजाली आसात. म्हाका दिसता आमच्या फादरीन सांगल्या प्रमाणे हो पेडणे भाग हो अत्यंत म्हणजे शेती प्रधान भाग आसा. अख्ख्या गोंयान जशी केपें काणकोणा सुद्दां शेती आसा, कुडचड्या मोठ्या प्रमाणावर शेती जाता, तशी पेडण्यान सुद्दां शेती आसा, पण शेती जायना हे मोठे दुख्ख आसा. आनी तुमच्या सारक्या भुरग्यांनी जर पुढाकार घेत एक मनान घेतल्या पुरो, म्हणजे प्रत्यक्ष शेतान आयजच वचूंक जाय अशें कांय ना, पण तुमच्या तकलेन जर हो विशय जायत की आमकां फुडें शेती करपाक जाय, तुमी शिक्षण कसलेंय घेया. हांवें म्हाजी वळख करत आसतना म्हाजें शिक्षण सांगलेलें ना, पण हांव मुद्दाम सांगता. हांव कॉमर्स ग्रॅज्युएट जावन लॉन हांवें पोस्ट ग्रॅज्युएशन केलां, पण शेती करता. मागीर म्हाका कोणें विचारता तूं LLB करून तूं शेती करपाकच जाल्लो जाल्यार ते शिकले कित्याक. पण एक म्हाका सांगान दिसता की शेतकाराच्यो ज्यो काही स्किम्स आसात, योजना आसात, आनी खुबश्यो करून आतां तुमकां खबर आसतली टेनन्सी बी हे एक्ट आसात, हेची माहिती आमकां मेळटा. त्या प्रमाणे आमी कशें शेती करतना कितें कितें खबरदारी घेवपाक जाय, कोणाच्या जमनीन करतलो जाल्यार ती कशी करपाक जाय, दुसरो जर आमकां जमीन दिता आसतना जाल्यार ती कशी घेवपाक जाय, हे सगळें नॉलेज मेळटा भितर. सो तुमी शिक्षण घेतना खंयच्याय क्षेत्रान घेया, पण एक लक्षान दवरपाक जाय की जर जेची तेची जमीन आसा जाल्यार ती पडींग दवरपाची ना. आनी समजा एखाद्यान पडींग जर दवरलेली आसा जाल्यार ती सुद्दां घेवन आमी तेची शेती कशी करपाक शकता ह्या बद्दल सुद्दां आमकां भुरग्यांक नॉलेज आसपाक जाय आनी त्या अनुशंगान आमी फुडें वचपाक जाय. आतां एक प्रगतशील शेतकरी म्हणून म्हाजी वळख करून दिली, पण हांगा कोरगांवच्या लोकांक खूब जाणांक खबर ना प्रगतशील शेतकरी म्हणजे उदय प्रभुदेसाय नक्की कितें करता. उदय प्रभुदेसाय तुमकां सांगपाक म्हाका उमेद दिसता की ऑर्गेनीक शेती करता, सेंद्रीय शेती, म्हणजे कसलेंच कॅमिकल आमी वापरिना. हे मुद्दाम सांगता कित्याक आज आमी लक्षांत येता आमच्या की 35 वर्साचेर 40 वर्साचेर कोणाक हार्ट एटॅक येता, कोणाक कॅन्सर जाता, कोणाक डायबिटीज जाता. सर्वसाधारण 30 वर्सां जालीं काय सगळेच जाण डायबिटीजचे शिकार जाल्ले आसात. ही सगळे कंट्रोल करप हे आमच्या हातीन आसा. आनी आज आमी काही गोष्टी खायत आसतना आमचे जिबेर कंट्रोल करिना आनी आमकां ते कंट्रोल जायना. पण आमकां दोतोराक पयशे दितना आमकां थंय आमकां कांय दिसना. पण आमी जेन्ना सांगता फास्ट फुडाचेर तुमी वचूं नाका, कोको कोला तुमी घेवं नाकात, तेन्ना तुमकां सगळ्यांक खंय तरी खंत जाता की हे कितें सांगपाक येयला हो. तुमी भुरगे सगळे आसा ते म्हणटले हे ना येयल्लो जाल्यार बरो आसलो. पण भुरग्यांक हांव आवर्जून सांगता चॉकलेट बिकलेट ह्यो खावपाच्यो न्हय, साखर वर्ज करपाची. साखरेन कॅन्सर जाता. साखरेन सल्फर नांवाचो एक इन्ग्रेडियंट आसता, तो तुमकां बेगिनाच बेगीन कॅन्सर करपाक मदत करता. आतां आमी इतलीं वर्सां खायत येयली, पण खंय तरी सुदारपाची संदी जर मेळटा जाल्यार ती घेवपाक फुडें सरपाक जाय.
आता सेंद्रिय शेती करत असताना माझ्याकडे ऊसाची लागवड आसा, भाताची लागवड आसा, हळसणे, चवळी, मूग, तुमचे नाचणो, सगळ्यो ज्यो गोष्टी आसात, म्हणजे प्रत्येक तुमकां सांगपाची गरज कित्याक, तुमच्या जे जेवणान कितें लागता ते शक्य ते आपल्याच पोरसान जाता अशें पळोवप. भाजयेची एक वेल लायली आपणाक पुरो जाता, दोडकी मेळटा, काकडी मेळटा, चिडकी मेळटा, हे सगळे भाग आपण घरा कडेन करपाक मेळटा. व्हडली जागा जाय अशें ना, पूण तेचो इंट्रस्ट दवरपाची गरज आसा. आनी अशे जे कार्यक्रम जातात, आतां ही झाडां येयल्यान ती खंय चंद्रा वयरसून येवंक ना, ही ह्याच जमनीन तयार जाल्लीं झाडां आसात. खूब जाणांक झाडांची आवड आसा, दुसऱ्याची झाडां बघून तांकां बरें दिसता. पूण म्हाका दिसता हेच प्रयत्न जर आमी केलो जाल्यार तुमच्यान सुद्दां पोरसान ही झाडां लावपाक जाता. सगळीं ना जातीत, पण काकडी प्रत्येकाक लावपाक मेळटा, दोडकी प्रत्येकाक लावपाक मेळटा, मुळ्याची भाजी लावपाक मेळटा, तांबडी भाजी लावपाक मेळटा, पालक लावपाक मेळटा, कोथंबीर लावपाक मेळटा. हे सगळें जर तुमकां पळोवपाचें आसा, हे कशें लायतात, कशें जाता, जाल्यार उदय प्रभुदेसायाचें जयदत्त एग्रो फार्म हे भायडान आसा. ह्या फार्मान तुमी जर येयल्यात, म्हणजे अशें येवं नाकात, टिचरी वगैरे घेवन फादराच्या परमिशनान तुमी एक ग्रूप येयात, सादारण 20 जाणांचो ग्रूप येयात. मी तुमकां थंय सगळ्यांक दाखोवंक शकतय. सादारण म्हाजो एक दीस पिड्ड्यार वयता, तेजे पिड्ड्यार म्हणना हांव, तो प्रोडक्टीव आसता टायम. ऑर्गेनीक म्हाजे कडेन वर्मी कंपोस्ट आसता, जिवामृत आसता. म्हणजे तुमी म्हणटले जाल्यार किडी लागले जाल्यार कितें घालपाचें, जाल्यार ती सुद्दां औषधां आमचे कडेन आमी तयार करता आनी घालता. सो हे सगळे म्हणजे एक प्रकारचे शिक्षण घेवपा खातीर थंय संदी आसा, तुमच्या गांवांत आसा, तुमचेच थंय आसा. पूण बऱ्याच जाणांक ही खबर नासतली, हेचीय म्हाका खंत आसा. म्हणजे हे काम आतां हांव पत्रकारांचेर सोडटा, ते जितले तुमकां सांगतले तितले म्हणजे लोकां मेरेन हो विशय पावतलो. पण बऱ्या तरेन तेंची मदत आसता, ते स्वता येवन त्या कार्यशाळे बरोबर असतात आणि कितें कितें आमी दाखयता ते सगळे ते रेकॉर्ड करून पेपरारय घालता, तेंचे व्हिडिओय आसात. सो अशा प्रकारे आयज म्हाका ही संदी दिली. म्हाकाय खबर आसा आमकां बाकीचो कार्यक्रम बघपाक जाय, आमचे बाकीचे उलोवपी आसात लोक, हांव चड टायम घेयना, पण म्हाका एक संदी मेळ्ळी की त्या संदीचे सांगपाक मेळ्ळें की अशा प्रकारचे आमी एक फार्म हय आसा, तुमी बघपाक शकता. आनी एक सांगता की आमी जे प्रोडक्ट तयार करता, सगळ्यात मोठो प्रश्न केव्हा येता की आमी प्रोड्यूस केल्लें आमी विकचें खंय, हो जेव्हा प्रश्न येता. आता त्या खातीर आमी सोल्युशन तयार केल्लें आसा की आमी पेडण्यान जवळ जवळ 300 ते 350 शेतकऱ्यांचो एक ग्रूप केला, कंपनी फॉर्म केल्या. ह्या कंपनीचें ऑफिस पेडणे जे बागायतदाराचें ऑफिस आसा थंयच आमचें एक ऑफिस आसा. आनी थंय आमचे ऑर्गेनीक इनऑर्गेनीक जे कोण शेतकरी कितें तयार करता, सोलां आसतलीं, आमटान आसतलीं, घरगुती जे प्रोडक्ट आसात, मसालो आसता थंय, हे सगळे थंय आमी विकता. आनी त्या भायर शेतकऱ्यांक आनीक कितें मदत जाय, म्हणजे ते किटकनाशक जे कितें जाय आसता, ट्रेस जर जाय आसता, फर्टिलायझर्स थोडी कॅमिकलय आसात, कारण थोड्यांक अजून ते ऑर्गेनिकार पटना सगळ्यांक, पण कॅमिकल सुद्दां काही गोष्टी दवरलेल्यो आसात, स्प्रे पंप्स बारीक मोठे दवरलेले आसात. ही सगळी सेवा सोय आमी थंय पेडण्यान केल्ली आसा. ही आमच्या लोकां खातीरच केल्ली आसा, आमच्या शेतकऱ्यां खातीर केल्ली आसा. आनी जितले शेतकरी आमकां जॉयन जाता तांकां ट्रेनिंग प्रोग्राम सुद्दां आमी अरेंज करता. आतांच रोखडोच 20, 21, 22, 23 ह्यो ट्रेनिंग प्रोग्राम आमची सहल वयता. ती कित्याक तर आमकां तेलाचो युनीट हंय घालपाचो आसा आनी पेडण्यातल्या ब्रँड नेम दिवन आमकां तेल हंय चालू करपाचें आसा. आमी तेल घेता, मोलांनी वचून घेता, पॅराशूट घेता, कोको केअर घेता, आमकां खबर नासता खंयसून येता, कितें येता, उगडले काय वास घेता, अरे वा घमघमीत वास. तुमकां कळपाक जाय की हे सगळे वास आज आर्टिफिशियली घातले वयतात. बासमती रायस तुमी सगळे घेता आसतले, बासमती रायस सादारण 1 सेंटीमिटरा वयर दाणो आसता, पूण त्या 1 सेंटीमिटरा वयर कोणी भात पळयला जाल्यार सांगचे. हे सगळे बऱ्योचश्यो गोष्टी आर्टिफिशियल आसात, हे आमी लक्षांत घेवपाक जाय. आनी जसो आमी आमचो एक टिचर आसता जो आदरणीय आसता, जाका कितें डिफिकल्टी येयली जाल्यार आमी त्या टिचरा कडेन वयता. जसो आमचो डॉक्टर आसता, फॅमिली डॉक्टर आसता, कितेंय जालें जाल्यार आमी धांवता त्या आमच्या डॉक्टरा कडेन. आमचो तेचेर भरपूर विश्वास आसा आनी डॉक्टर जे कितें सांगात तें आमकां मान्य आसा. सो हांव रिक्वेस्ट करता तुमकां सगळ्यांक की हेचे फुडें प्रत्येक फॅमिलीचो एक फॅमिली शेतकरी आसचो आनी त्या शेतकऱ्याचेर विश्वास दवरूनच त्या शेतकऱ्या कडेन कितें मेळटा तें घेवपाचें. केळ्यांनी एडल्ट्रेशन आसता, पोपयन एडल्ट्रेशन आसता, सफरचंदान एडल्ट्रेशन आसता, सगळीं इंजेक्शनां दिवन पिकयल्ल्यो गोश्टी आसता. ह्यो खायत आसतना आमी कितलेंय जरी केलें, तुमकां एक सादें उदाहरण दिता आनी हांव सोंपयतां.
आमी बऱ्या बॅगेंतले तांदूळ विकत घेता, खंयच्याय मॉलान वयता आनी तांदळाची बॅग घेता. बरें किशोर आसता, 777 ही नांवां आसता तेंची. आनी घरा येता आमकां सोसायटीक मेळटा तें आमी घेयना, खायना, ते आमी लेबर बी आसा तांकां दिता. आमी उगयतात ते आमी डायरेक्ट कोण घेता ताका दितात, भाताचे भातच दितात, शेताच्या मेरेवरच दिता. आनी आमी घेता पळय ते तांदूळ जेन्ना आमी पाणयान घालता फुगत शिजोवपाक, तेव्हा फर्स्ट करून धवी पावडर एक भायर सरता. हेचो अनुभव तुमकां सगळ्यांक आसतलो. ही जी धवी पावडर आसता हे टोटल पॉयझन घातलेलें आसता, तोको लागांक जायना, बरड लागांक जायना म्हणून. कारण आमी घरान दवरलेल्या आमकां एक खंत आसता, आमच्या तांदळाक बरड लागलो म्हणटा. एक बरी सिग्नल आसा, बरड लागता ते धान्य बरें आसता, क्लियर आसता. जे बरड लागना, 6 म्हयने जे गुदावान पडून आसता ताका बरड लागना, ते हे पॉयझन घालून दिल्ले आसता. आमी 4 फावटी धुता, 4 फावटी धुले तरी सुद्दां तांदळांनी जे एब्जॉर्ब केल्लें जे पॉयझन आसा ते शेवटाक आमी शिजोवन खाता. आनी म्हणून आमी डेली थोडे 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 कॅन्सर आमी विकत घेता. डॉक्टर कितें करता, आमकां कॅन्सरय आसता, आमकां गुळयोय चालू आसता, कॅन्सरय हे वटेन आसता, त्या वटेन गुळयोय चालू आसता. म्हणजे डॉक्टराचें वेवस्थीत चलता. हेची जाणीव करून घ्या. दुधान जितले दूध प्रोडक्शन गोंयांत जाता तेचे पेक्षा कितल्या तरी पटीन दूध आमी पिता. गोंयांत रिक्वायरमेंट आसा. हे दूध खंयसून येता? बरेच जाणांनी फाटल्या दिसांनी व्हिडिओ पळयल्लो आसतलो, कितें तरी टूथपेस्ट बी मिक्स करून दुधाचे कॅन तयार करता. अशे बरे टँकर भरलेले दुधाचे गोंयांत येतात आनी ते दूध आमकां वाटले वयता, आमी ते घेता. कित्याक आमच्या शेजाऱ्या कडेन जी गाय आसा तेजे कडल्यान दूध तो जास्तीत जास्त मिक्स कितें करतलो, उदक करतलो आनी कांयच करचो ना. हे सगळ्याची जाणीव ह्या आजच्या भुरग्यांनी दवरपाक जाय. तेंच्यांनी विचारपाक जाय, मम्मा हे दूध खंयच्यान हाडला तुवें? ते दुधाची बारीकसाण तुका खबर आसा? तेची एक जाय जाल्यार तुमच्या लॅबोरेटरींतसून सराक घेवन खंयची तरी टेस्टिंग लॅबोरेटरी आहा तेतूर चॅक करा, तेतूर कितें कितें मेळटा ते. आपल्या आरोग्याची काळजी घेवप हे आपल्या हातीन आसा. आनीकय खूब म्हाका हो जो प्लॅटफॉर्म जर मेळत जाल्यार सादारण हांव 3 तास उलयतां. उलोवपा सारके खूब विशय आसात. मिलेट्साचेर उलोव येता. ते मिलेट सुद्दां जाय जाल्यार आमच्या कंपनीच्या शॉपार तुमकां मेळटले. जे पॉझिटिव्ह मिलेट फाटल्या वर्सा जे आमी भारत सरकारान डिक्लेअर केल्ले इंटरनॅशनल इयर ऑफ मिलेट, म्हणजे युनेस्कोन थंय डिक्लेअर करपाक लायले ते मिलेट्स. तेचो फायदो कितें? माझी शुगर हांव तुमकां सांगता, आज हांव उबो आसा हांगा, माझी शुगर 170 to 200 पर्यंत रेग्युलर आसताली. 4 फावट इन्सुलीन घेता हांव. सकाळीं घेता, दनपारां घेता, रातचें घेता आनी रातचे मध्यानेर एक घेता. फटींग सांगना, यू कॅन व्हेरीफाय, चेक करूं शकता तुमी. प्लस गुळयो आसात म्हाका. पूण ज्या दिसा म्हाका एक म्हाजो फार्मर फ्रेंड मेळ्ळो आनी तेणी म्हाका सांगलें की अशें अशें मिलेट्स तूं खावन पळय. आनी हांवें टू माय सरप्रायज हांवें खरेंच यूज केलें. 3rd डे माय शुगर केम टू जस्ट 90, विच वॉज व्हेरी मच सरप्रायझींग. म्हाजोच विश्वास बसना. आनी त्या दिसांनी घरान आमच्या 2 लग्नां आशिल्लीं. लाडू खाल्ले, सगळें जें कितें गोड आसा, मिठाई खाल्ली, तरी सुद्दां 90ची 80 जाली परती. सो तेन्ना हांव भियेलो. हांवें मेडिसिन्स बंद केले इमिजिएट. म्हणजे कोणाचे डॉक्टराचे कन्सल्ट करिनासतना बंद करूंक जायना आशिल्लें. हांवें ते बंद केले आनी एक मोठी मिस्टेक केली हांवें. सो देर आफ्टर आय वेंट टू डॉक्टर. डॉक्टरान सांगलें तुका, म्हाका तेणी सांगलें सकाळचें चेक कर, दनपारची चेक कर, रातची चेक कर, पोस्ट कर, म्हणजे प्री कर, हे सगळें चेक करून मागीर तुका हांव सांगता बंद करपाची काय चालू करपाची. आनी मागीर तें हांवें परत चालू केलें. आतां ती शुगर म्हाजी 130 बी आसा. म्हणजे सांगपाचें कारण कितें, मिलेट्स हेचो परिणाम हो. आनी मिलेट्स कशी खावपाची हेचेरय मोठो एक अर्थपूर्ण खावप आसा तें. आमी नॉर्मली मिलेट्स खाताना तेचो शिरो करून खावं शकता, उपीट करून खावं शकता, खिचडी करून खावं शकता, तेची भाकरी कापां बी सगळें करून सान्नां बिन्नां करून खावं शकता. पण एक मेडिसीन म्हणून खावपाक जें आसा ते वेगळे पद्दतीन आसा. ते आमी भिजोवपाक जाय, शिजोवपाक जाय आनी बेस्टेज घेवपाक जाय. तितून कसलेंच मिक्सचर घालप ना. आनी ते सगळें मातयेच्या आयदनान करप गरजेचें आसा. सो सगळेच आमच्या घरांतले आतां कुकर कमी करपाक जाय. हांव टोटली बंद करा म्हणना. आनी आमकां पाश्चात्य आमी जे पयलीं पासून आमचे जाणटे खाताले ज्या पद्दतीन, त्या पद्दतीचेर आमी वचपाक जाय. हे सगळें तुमकां म्हायती म्हणून टच दिला हांवें. तुमकां चड म्हायती जाय जाल्यार तुमी केन्नाय असो कितें कार्यक्रम तुमी घेवं येता किंवा तुमकां कोणाक इंट्रस्ट आसा तुमी म्हाज्या फार्मान फोन करून येवं येता. हांव थंय म्हायती सुद्दां दिता.
ते पेडणे जर आमच्या हेतूर येयले आउटलेटार येयले जाल्यार थंय मिलेट्स आउटलेट आमच्या आउटलेटार विकपाक सुद्दां आसा. ह्या सगळ्याचो लाभ घेवचो, माहिती घेवची. म्हाका हांगा एक संदी दिली. मॅडम गिरिजा उबीच आसा, म्हणजे हो केन्ना सोंपयता आनी दुसऱ्याक केन्ना आपयता. त्यामुळे म्हाका ही संदी दिली, त्या संदीचो हांवें दिल्लो तेचे पेक्षा चड फायदो घेतलो अशें म्हाका दिसता. आनी विशय चड आसल्या कारणान हे बेगिनाच सोंपण्यासारखे विशय ना. सगळ्यांक तुमकां धन्यवाद दितात. फादर, मॅनेजमेंट, टिचर्स, प्रेस सगळ्यांक धन्यवाद दिता. म्हाजे उतरां सोंपयता.